नमस्कार भूमुगाच्या भाऊन आणि बहिणीनो, कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुनाची 16 तारीख, संध्याकाळचो 11वो हप्तो, दीस बुधवार. आम्ही सांत जुआंव फ्रान्सिस रेजिस एक याजक हाचो उडास आज काडटा. जानेवारीच्या 30 आणि 1 तारखेर 1597 इसवेन जल्मलो तो डिसेंबराच्या 30 आणि 1 तारखेर 1640 इसवेंत फ्रान्सांत अंतरता. आम्ही आमचो नियाळ पयले वाचपाचेर मुखारून व्हरता. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्राचो 9वो अध्याय 7 ते 11 बळी आईच्या नियाळाक आसात. काल आमी नियाळ केल्ल्या त्याच लायनीर वा चिंतपाचेर सांपावलू आपणाची शिकोवन मुखारसून व्हरता. आज कितें सांगता तें आमी वाचया, आयकुया आनी नियाळ करया. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, इतले मोतींत व्हरा. जो कोण तोडेंस उमता तो तोडेंस लुंवता. जो कोण दराळ उमता तो दराळ लुंवता. हर एकलो आपणे काळजांत निर्णय केल्ले प्रकार दिव. रडोन म्हणले बरी न्ही, सुरसुरे करनी न्ही, कित्याक आस्त्यात तोंडान दितलो देवाक मोगा आसो. तुमची थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची, देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा, उदार आतां ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें. ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा. उमतेल्यांक बी आनी खावपाक उंडो मेळासो करता तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळूय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळू वाडयतलो. तुमचें उदार मोन आनीकी विस्तार करचे खातीर हर एक वाटेन तुमकां तो ग्रेस्त करतलो आनी तुमची काणीक आमचे वरवीं साबार जाणांक मेळटस देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भाऊन आनी भयणीनो, आनी एक अपुरबायेचें वाचप आईच्या दिसा आमच्या नियाळाक. कोरिंथकारांक आपणाच्या ह्या दुसऱ्या पत्रांत उदार जावचे विशीं तो आपोवणी दिता. कित्याक तो कोणा खातीर मागते आसा? ताचेच खातीर न्ही. कोणा खातीर? जेरुसलेमांतल्या इगर्ज माते खातीर. जेरुसलेमांत दुकोळ पडुल्लो, लोक कश्टांत आसुल्लो आनी तांचे खातीर पावलू कोरिंथकारा लागीं दान विचारते आसा. पावलू शुभ वर्तकार, एक आपोत्सोल, जेजूची शिकवणूक गांवान गांव उर्बेन परगडचो एक व्यक्ती. ताका कित्या दान वट्टू करीचे म्हणून खंता बा? ताका सगळ्यान वचून रिट्रीट दिवचें, आराधन कंडक्ट करचें, वय न्ही. ताका कित्या जेरुसलेमांत आसच्या लोकां पासो तूं दान मागचे? भाऊन आनी भयणीनो, सांपावलू
कितलो उर्बेवंतू धर्म प्रचारक गी तितल्याच मापान तो दुर्बळ्यांच्या हुसक्यान भरलेलो. सांपावलू कितल्या मापान वा कितल्या सत्तेन उर्बेन देवाचे उतर प्रगट करतालो गी तितल्याच मापान वा ताच्या की सडीत मापान दुर्बळ्यांच्या हुसक्यान भरलेलो. पळया, तुमची काणीक आमचे वरवीं साबार जणांक मेळटच देवाक ती अर्गां दिवन पावतली. तुम्ही कोरिनगार, तुमचे लागीं हांव दान मागते आसा आनी तुमी दिल्लें दान आमी गरजेवंतांक वांटता आनी ह्या मुखांत्र देवाक महिमा जाता. आमी ह्या कार्मेल प्रेरणा मुखांत्र तुमचे लागीं बायबल डायरीक दान विचारलेलें फाटल्या 3 वर्सांनी आनी तुमी धाराळ मापान दिलां आनी तें आमी दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक वापरलेलें आनी तांकां हे पयशे वांटतना कितलो संतोष की तांची उतरां वा बोगणां वा तांची बोगणां उतरावंकूच कश्ट. पळया, तुमची काणीक ह्या गरजेवंतांक पावतच देवाक ती अर्गां दितात. तेंचं सांपावल हांगासर करता. सांपावल म्हणटा तुमी म्हजे मुखांत्र दिवची काणीक त्या गरजेवंतांक पावता आनी ती देवाक महिमा दितात. तर हांगासर सांपावलू कितें सांगूंक आशेता? कशें सांपावलूक म्हजें काम देवाचें काम मात्र सगळ्यांनीतल्यान वेचें, शर्माव सांगचें, रिट्रेडी दोनच्यो म्हूण वगेच ताका बस येत आसलें. पूण तो समजता की क्रिस्तांव धर्म केवल मागणें, नोवेन, रेतीर, बायबल, साक्रामेंत इतल्यार मात्र आटापना. बघार, देवाच्या लोकाच्या कश्टांक पावचें, तांचे गायबांचे, तांचे कश्ट हाळू करचे आनी तांच्या गरजांक पावचें. क्रिस्तांव धर्म केवल मिसाक वेचांत, बायबल वाचच्यांत, नोवेना करच्यांत, रिट्रेट्यो सुखय नासतना एटेंड जावच्यान मात्र आटापना. बघार, क्रिस्तांव धर्माचो आनी एक वांटोय आसा, दुर्बळ्यांक, गरजेवंतांक, गतदारणांतल्यांक आदार दिवचो, तांच्या गरजांक पावचें. पयलें लिसांव. दुसऱ्यान पण जायते पोटी आमी चिंतचें आसा, दिवचें म्हळ्यार खाली जावचें. आतां म्हज्या पर्संतले 500 रुपये काडन हांव एका पिडेस्ताक दितना कितें जालें? म्हज्या पर्सींतले, म्हज्या बोल्सांतले 500 रुपये खाली जाले आनी मुखार ते 500 रुपये म्हाका मेळना. त्या देखून आमी चिंतचें कितें आसा? दिवचें म्हळ्यार लॉस, कळवुचें, डिडक्टींग. सांपावल म्हणटा दिवचें म्हळ्यार लॉस न्हय. बघार कितें? दिवचें म्हळ्यार वंपचें. दिवचें म्हळ्यार वंपचें. पळया, जून जुलय म्हयनो पावशिल्ले दिसांचो म्हयनो आनी तेन्ना कितें करतालीं? लोक वंपतालो, कृशी करतालो, सागोळी करतालो आनी उपरांत कितें जाता?
जे कितें तांणी वंपलां तें तांकां लुवंक मेळटा आनी तेच ना एक बी वंपुल्लें तांणी चिंत्या एक भात वंपुल्लें पण आतां कितलीं भातां जाल्यान सिंपल सिंपल त्या देखून सांपावलो म्हणटा दिवचें म्हळ्यार वंपचें दिवचें म्हळ्यार लॉस न्ही बगार दिवचें म्हळ्यार वंपचें वंपलेलें कितें जाता मागीर आमी लुंवताव लुंवतना जायतें मेळटा त्या देखून दिवचें लॉस न्ही दिवचें लॉस न्ही आनी तो म्हणटा पळया जो कोण दराळ वंपता तो दराळ लुंवता हें विवर्सीचें म्हणना हें जनरल नॉलेज कोण दराळ वंपता तो दराळ लुंवता पळय मगळ भोवलो न्ही भणिनो आमच्या चलत्या जिवितांत जायते रुली रेगरो आसात मार्गार वयतना जावं पुरो वा खंय ऑफिसाक गेल्यार जावंक पुरो आमच्या घरांतच आमच्या इगर्जेंत खरी कडेन रुली रेगरो आसात तशेंच आमच्या परिसरांतय तुवें एक बॉल काडून धरणीक मारलो जाल्यार तो वयर उडताच तूं कितल्या मापान कितल्या फोर्सान धरणीक मारताय तितल्या मापान तो वयर उडता तशेंच वयर उडयल्लो बॉल सकयल येजेच तें नैसर्गीक कानून रूल ताका आमी आड वचोंक जायना वयलें उदक सकयल देंवजेच वयलें उदक वयर वचोंक जायना तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत थोडे रुली रेगरो थियरी आसा आनी तांतली एक थियरी ही खंयची ती जो कोण दराळ वंपता तो दराळ लुंवता जर दराळ मापान तो दिताय दराळ मापान तुका मेळटा ही काणी तुमी आयकली आसतली एक पोटी एकलो ग्रेस्त मनीस अंतरलो आनी गेलो सर्गाक जेजून म्हळालें तुमकां हांव तें एक रूम तयार करता म्हूण कुडां तयार करता म्हूण सो पेद्रू आपूण व्हरून गेलो हाच्या कुडाक हाच्या घराक आनी वेताना ताका व्हडलीं व्हडलीं घरां पळोवंक मेळ्ळीं बंगले विल्लास फ्लॅटां आनी हांव चिंतून आसलो म्हाका तें मेळटलें तो बंगलो मेळटलो हें विल्ला म्हाका जातलें तें 4 माळयांचें घर म्हजें आसतलें कित्याक म्हळ्यार हांवें डोनेशन दिलां कुमक केल्या इस्मॉल घालां अनवल कायदो बांदला पूण हें चलता हाका हें विल्लाय दाखयना वो फ्लॅटय दाखयना बंगलोय ना मागीर उपरांत थोडीं गुडसुलां आयलीं गुडसुलां हट्स ल्हान ल्हान घरां आनी उपरांत आल्ल्यांतलें धाकटें घर कोलवाचें ताका मेळ्ळें पेद्रू म्हणालो हाळे हें तुजें घर म्हणून सावी ताणें दिली हाका जाप अरे म्हाका हें घर म्हाका थंय एक विल्ला दी हें नाका म्हाका कोलवाच्या घरांत घाल रावचें पेद्रू म्हणालो खंय तुवें संवसारी आसतना दिल्ल्यांत आमकां इतलें मात्र बांदूंक जालें हाच्या की चड बांदूंक जावना तुवें दिवनाय आनी तुवें दिल्ल्यांत इतलें बांदूंक जालें त्या देखून तुका विल्ला गिल्ला ना तूं हांगाच राव ताणें पिट्टासपणान वंपुल्लें आनी आतां पिट्टासपणान तूं लुवचें जालें आनी एक संगत सांपावलो म्हणटा दिताना तुमी रोडोन दिवचें नाका रोडोन दिवचें नाका तो म्हणटा पळया रोडोन म्हणलें बरी दिनाकात सुरसुरे कर न्ही दिनाकात दिजेने दक्षिणेक लागून रोडोन शेण उसारन पुरपुरोन
तुम्ही दिवचे नाका. कित्या हस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मोगा असो. हस्त्या तोंडान दिता देवाक मोगा असो. त्या देखून देव हात पळयना. कितें पळयता? काळीज पळयता, मौन पळयता. तुझे नोट पळयना तो, बगार कितें पळयता? तुझे काळीज पळयता. हस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मोगा असो. उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें आनी ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा. तेंचनेगी जेजून वांजेलान सांगलेलें एक उतर आसा. म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक तुमी दिशात जाल्यार ताचो प्रतिफळ तुमकां मेळनासतना वचना. म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक, एक ग्लास शेळें उदक, बिस्लेरी नाका, आक्वागार्डांतलें नाका, उणकन तापयल्लें आनी निवयल्लें नाका. शेळें उदक दिल्यार ताचो प्रतिफळ तुमकां मेळनासतना वचना. एक काणी उडास येता. एक काणी. डुकरा आनी गाय मदें जावचें संभाशण. डुकराचे कंप्लेंट. कितें म्हळ्यार तुमकां लोक गायांक चड कांयच करता. मगो तसो तुमी दूद दितात म्हणून आमी कितें मांस दिनावे? आमकां कितें लोक कांयच करना. गाय म्हणाली की तुमी दितात, आमी दिता, पूण व्यत्यास इतलो की आमी जिवंत आसतना दिता, तुमी मेल्ले उपरांत दितात. समजलें गे? गाय म्हणाली की हांव दिता, तूंय दिताय. हांव जिवंत आसतना दिता, जीव आसतनाच दिता, पूण तुवें दिवचें केदळा? मेल्ले उपरांत. आज कितें करूंक जाता तें आजच करया, फाल्यां न्ही. आनी परत्यान मदर तेरेसाचें ती सांगणी उडासाक हाडची जाल्यार दुखता मुसोर दिया. तेदला मात्र कळटा, तेदला मात्र ताका मोल आसा. मेल्ले उपरांत न्ही, जीव आसतनाच. आनी जे कोण आमचे तावन घेता तो देवाक अर्घ आनी महिमा दिता. आनी जे कोण दिता तो केदींच खाली जावन मरचो ना. ही देवाची बसवणी. आमकां एकलो मालगडो याजक म्हणटालो, तुमी केदीकच खाली पोटान मरचे नात. कांय केल्लें सट जावन अजिर्णे जावन मरशात कोण ना, पूण खाण नासतना भुकेन वळवळोन मरचे नात. कित्याक देव तुमकां तितलें उदार मापान दिता, तो उरिल्ल्या मुखांत्र दिता. हें सत. तर धाराळ मापान वोंपूंक प्रयत्न करया आनी धाराळ मापान आमी लोवन दिल्या. सर्गीचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. सर्व कृपे देणी आनी तुवें आमचें जिवीत नेटयलाय. तुका जावं अर्घ, तुका जावं महिमा, तुका जावं होगळाप, तुका जावं आराधन.
आमी तुज्या बेसांवाक, तुज्या कुरपेक योग्य न्ही तरी तुवें दराळ मापान आमकां बेसांवांनी भरलाय. कुरपे देणयांनी तुवें आमचें जिवीत नेटयलाय आनी विविध बेसांवांनी आमचें जिवीत सुरूंग आयलाय. जावं पयशांनी, जावं सोबायेन, जावं भलायकेन, जावं आस्तीन, जावं बऱ्या कामांत तुजी बेसांवां एका फाटल्यान एक विशेश आसात. तुका जावं अर्गां, तुका जावं दिनवसनी, तुका जावं महिमा, हें सकड म्हजें न्ही, बकार तुजें बेसांव म्हूण हांव वळखून घेतां. आनी जें कितें तुवें दिल्लें आसा तें हांवें बऱ्याक वापरूंक, ताचो फायदो जोडूंक आनी अशेंच गरजेवंतांतय दुर्बळ्यांतय तें वांटून घेवंक आनी अशें तुजो मोग तांकांय दाखोवंक तूं म्हाका आदार आनी बेसांव दी. केन्ना हांव हेरांक कुमक करतां तेन्ना गरजेवंतांक, गरजेन आशिल्ल्यांक तुजो मोग हांव परगट करतां. जर हांव कुमक करिना तर देव तांचो मोग करता म्हणून कशें तांकां समजतलें? अशें हांवें उदार जावंक, म्हज्या करण्यांनी तुजो मोग तांकां हांवें वांटोवंक तूं म्हाका आदार बेसांव दी. सर म्हजीं कामां, सर म्हजी योजना, सर म्हजीं सपनां तोपंताक पावय. आयचो दीस पवित्रपणी करसूंक आनी हर कामांनी तुका महिमा दिवंक म्हाका फावो कर. हें मी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, पयल्या वाचपाचो विशय आयच्या किर्तनांत मुखारून वेता. सर्वेस्पराची भयभक्त आसलेलो मनीस भागी म्हणटा किर्तनाचे श्लोक. देवाची भयभक्त केवळ धार्मीक आचरणान मात्र दाखोवची न्ही, बदलाक देवाचो मोग आपणाच्या उतरांनी करण्यांनी कळीत करचे असल्यांत आटापून आसा म्हणटा भागीपण. जो कोण देवाचें बरेपण, देवाचो मोग, देवाची काकुळट, देवाचें उदारपण, देवाचें बोगसाणें, देवाची दया आपणाच्या उतरांनी, करण्यांनी, चिंतनांनी हेरांतय परगट करता, तो मनीस भागी म्हणटा आयचें किर्तन. असलें भागीपण आमी जोडयांगी जायसची कृपा हेच किर्तना मुखांतर मागून घेवया. श्लोक. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो, ताच्या आज्ञातय उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संतत संवसारांत बळवंत जातली, नितीवंताची पिळगी सुबामपणी बाळतली. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. ताचें घर धन दिरव्यांनी भरतलें, ताचें नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातलें. अपवंत मनीस अंकाराक एक उजवाड कसो, तो मोवाळ, दयाळ आनी सुगुणी. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. उदार हातान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता, ताचें बरेपण सदांकाल उरता. चड आनी चड मान ताका मेळटा. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात
तांचो आमी मोगान उडास काडटाव प्रत्येक जावन फादर प्रवीण फ्रँक कर्मेलीत, सिस्टर जोएन पुनांतल्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली माद्र, कॅरल डिसोजा बेंगलोर तावन, लोविटा डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन, आयुष मृणाल मिनेझस काटीपळ्ळा मंगळूर तावन, शौगुन कार्डोजा वाकोला मुंबई तावन, रीमा डिसोजा कटपाडी उडुपी तावन, रियोना मिरांदा बजपे मंगळूर तावन तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आनी तुमच्या तेसांचेर आमी मागता. तशेंच लविना आनी ऑल्विन क्रास्ता दुबय तावन खाजरसो दीस आज संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागता. हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी तुमकां. ते सांगता देवदीन थॉमस फेर्नांडीस बेंगलोर तावन आनी वलेरियन फेर्नांडीस मूड भितर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशव फावो करनी म्हणून आमचे मागणें जावन आसा. भोव आनी भयणीनो, फाटल्या थोड्या वर्सां तावन आमी दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दिते आसा. विजन फॉर फ्युचर म्हणल्या एका कार्यक्रमा मुखांत आनी हाचे तावन जायत्या भुरग्यांक बरेंपण लाभलां. आवय बापायक दोळे दिसनात म्हणटना भुरग्यांचो फुडार एका रितीन काळोखांत आसले बरी, पूण आमी तांच्या जिवनांत तांच्या फुडारांत उजवाड हाडूंक साध्य जाला. आनी हें साध्य जालां न्हय आमचे वरवीं मात्र तुमच्या उदार मना वरवीं. आनी ह्या आमच्या योजनाक आदार जावन आमी बायबल डायरी प्रिंट करूंक सुरू केल्लें. आनी त्या बायबल डायरीर हर एका पानाक आमी पेज स्पॉन्सर विचारलेलें. म्हळ्यार तुमच्या जल्माच्या दिसा संदर्भी जावंक पुरो, खाजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी जावंक पुरो, वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून त्या दिसाक जावंक पुरो. आनी ती नांवां आमी त्या बायबल डायरीर छापताव. मात्र न्ही हांगा आमी नियाळ्या वेळार एनाउन्स कर मागता. आनी उपरांत जे कितें तुमी पेज स्पॉन्सर करतात त्या लेखार आमी बायबल डायरी धाडून दिता. 3 भासांनी आमी ती छापता, कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश. आनी तुमकां खंयची डायरी जाय ती डायरी आमी धाडून दिता. हाचे विशीं तुमकां कळीत आसा कित्याक फाटल्या वर्सांनी तुमी आमकां आदार दिला. येवच्या वर्साची डायरी आमी छापूंक तयार जाती आसा. ते देखून तुमी तुमची नांवां ह्या बायबल डायरेक दिवन आमकां आदार दिवंक जाय. आनी ह्या मुखांतर ह्या कश्टांत आसच्या दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक तांच्या शिकपाक आदार दिवचे म्हणून आमची विनंती आसा. एका पेजीक 1000 रुपया आमी कलेक्ट करता आनी ते पयशे ह्या बऱ्या कामाक आमी उपयोग करता. त्या देखून तुमची नांवां, डेट्स, खंयची तारीख जाय ती आनी तुमचो एड्रेस म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.